म्हादय उदकाविशीं निर्माण जाल्ल्या प्रस्नांचेर मुख्यमंत्र्यान आपोवणे केल्या सर्वपक्षीय बसकेंत विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी बहिष्कार घालो। भाजपा अपक्ष आमदार आनी मोगो सोडून खंयचोच पक्षाचो आमदार ह्या बसकेक हाजीर रावंक ना। विरोधी पक्षाक म्हादयचें कांयच पडून गेल्लें ना, ते म्हादयचेर राजकारण करतात असो आरोप करीत भाजपाचें सरकार म्हादयचो प्रस्न सुटावो करपाक सक्षम आसा अशें मुख्यमंत्र्यान म्हणलां। हे विशीं कायदेशीर लढो दितनाच केंद्र सरकारा कडेन म्हादय विशीं सरकार 3 मागण्यो करतले अशें मुख्यमंत्र्यान म्हणलां। 40 आमदारांक आमी इन्व्हिटेशन दिल्ले आणि सगळ्या खासदारांकूय इन्व्हिटेशन दिल्ले। आज फक्त भारतीय जनता पार्टीचे सगळे आमदार, इंडिपेंडंट आमदार आणि एमजीपी हे फक्त हांगासर प्रेझेंट रावले। काँग्रेसचो आमदार एकटोय प्रेझेंट रावंक ना, गोवा फॉरवर्डचोय रावंक ना, आरजीचोय रावंक ना आणि आम आदमीचोय रावंक ना। आउट ऑफ द बेजीन उदक भरपा खातीर म्हादयच्या बेजिनांतले उदक भायर व्हरपाक हो आमचो सुरवातीक विरोध आसलो, तो आतांय विरोध त्याच पद्दतीन आसा आणि फुडेंय बी उरतलो। दुसरी गजाल डीपीआर एप्रुवल जे सेंट्रल वॉटर कमिशन जलशक्ती मंत्रालयान दिला तो डीपीआर फाटीं घेवचो हो आमचो डिमांड आसा। तिसरो डिमांड म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जी फॉर्म करची जाता तितके बेगीन फॉर्म करची आणि 8 दिसां भितर फॉर्म करची हो आमची डिमांड आसा। आणि म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटींतल्यान इलिगली कर्नाटकान जे उदक डायवर्ट केलां ताजेर कंट्रोल घेवचो